इतिहासाचें पयलें पुस्तक, चॅप्टर 3 सी. दाविदाचें घराणें. दाविदाचे पूत. हेब्रोनांत जल्मलोले दाविदाचे पूत हे: जेज्रिलीत आहिनोआमा उदेशीं ताचो म्हालगडो आमनोन, कार्मेलीत आबिगेला उदेशीं दुसरो डॅनियल, तिसरो आबसलोम, जाची आवय आसली जेशूरच्या राजा ताल्माय हाची धूव माका, चवथो आदोनिया, जाची आवय आसली हागीत, पांचवो आबिताला उदेशीं शेफातिया, सवो एगला उदेशीं इत्रेआम. हेब्रोनांत जंय ताणें 7 वर्सां आनी 6 म्हयने राज चलयलें, हे 6 भुरगे जल्मले. जेरुजाल्या शारांत ताणें 33 वर्सां राज चलयलें. हे जेरुजाल्यांत जल्मले: शिम्या, शोबाब, नेथन आनी सोलोमन. 4 जाण अमिएलाची धूव बातशुआ उदेशीं. उपरांत 9 जाण जल्मले: इभार, एलिशामा, एलिफेले, नोगा, नेफेज, जाफिया, एलिशामा, एलायदा आनी एलिफेले. हे सगले दाविदाचे पूत. त्या भायर आसले दवरलोले बायले उदेशीं आनीक जायते. तामार तांची भयण आसली. जुडाचे राजा. ही सोलोमनाची पिळगी. रेहोबोआम, ताचो पूत आबिजा, ताचो पूत आसा, ताचो पूत जेहोशाफात, ताचो पूत जोराम, ताचो पूत आहाजिया, ताचो पूत जोआश, ताचो पूत अमाजिया, ताचो पूत अजारिया, ताचो पूत जोथम, ताचो पूत आहाज, ताचो पूत हेजेकिया, ताचो पूत मनासे, ताचो पूत आमोन, ताचो पूत जोसिया. जोसियाचे पूत हे: जोहानान म्हालगडो, दुसरो जेहोयाकीम, तिसरो झेडेकिया, चवथो शालूम, जेहोयाकिमाची पिळगी, ताचो पूत जेकोनिया, ताचो पूत झेडेकिया. परदेसा उपरांत राजांची पिळगी. आनी गुलाम जेकोनियाचे पूत, ताचो पूत शेलतियेल, मालकिरा, पेडाया, शेनाझर, जेकामिया, होशामा आनी नेदाबिया. आनी पेदायाचे पूत जेरुबाबेल आनी शिमय, आनी जेरुबाबेलाचे पूत मेशुलाम आनी हानानिया आनी शेलोमीत तांची भयण आसली. आनी हे 5 हाशुबा, ओहेल, बेरेकिया, हसादिया आनी जुशाबेसेद. हनानियाचे पूत पेलाशिया आनी जेशाया, ताचो पूत रेफाया, ताचो पूत अर्नान, ताचो पूत ओबादिया, ताचो पूत शेकानिया, शेकानियाचे पूत शेमाया, आनी शेमायाचे पूत हातूश, इगाल, बारिया, नियारिया आनी शापात, सगले 6. नियारियाचे पूत एलोयानाय, हिजकिया आनी आजरिकाम, सगले 3. एलोयन्याचे पूत 7: होदाव्या, एलियाशीब, पेलाया, अकूब, जोनाथन, देलाया आनी अनानी. देवाचें उतर हें.